जो प्रकरण हा तो खंय मेरेन पावतलो अशें तुमकां दिसता? पळय खरें म्हणलें जाल्यार न्हू पुजान जेन्ना फर्स्ट टायम ताका अरेस्ट केल्लें ताका फर्स्ट टायम जेन्ना अरेस्ट केलें तेणें तें म्हणटा आपूण सगळी बातमी दिल्ली म्हण। आतां कितें जालां खबर आसा, ही पळय सवंगडे आसलेल्यो आमी तेन्ना व्हिडियो करतना म्हटलेले साखळेची पळय आसा पळय कितें म्हणटा ते हरशी किंग कोब्रा आसलेलो, आतां ही किंग राणी पळय आसा ही सगळ्यांक दसपाक लागल्या साखळेकार, ही सगळ्यांक दसपाक लागल्या। आनी जो तो लोक न्हू हे जे कोणाक भितूर धरलेले जेंचे कडेन जॉबाक लागून ह्या ऑफिसरां कडेन जावं कोणा कडेन पयशे दिल्ले ते हे स्कॅम भायर सरल्या उपरांत जो तो वचून पयशे मागोंक लागलो आसतलो। 17 लाख 20 लाख 25 लाख अशी जेन्ना लोक व्हरून पयशे दिवंक लागले जेंच्यांनी आपल्या कश्टाचे लागीं केले ते पयशे मेळटले म्हणून मागता म्हणून न्हू हेंची न्हू हे जालें कितें म्हणलें मिटींग जाली कळ्ळें तुमकां, सारकें आयकून घेवपाचें। ही जाली मिटींग सगळ्यांची आनी ती पळय साखळेची कोब्रा नागीण आहा पळय तिणी कितें केलें मिटिंगेक लोक पयशे मागता न्हू तेन्ना कोण फुडें सरता उलोवपाक, एक दोग जाणांची नांवां घालुया हो आसत न्हू जोकर हेजेंय नांव घालुया म्हणून ह्या जोकराकूय तेच्या भितर जोकराक भितर गुंठळयलो ते जोकर कितें आसा गुंठळून दवरले ताका आनी तो भायलो न्हू म्हणून ताका तितून गुंठलले। खरें म्हणजे ह्या सरकारान मिनिस्टर आसा जावं आमदार तेंचे आसा तांकां सगळ्यांक खबर आसा कोण आसा कितें आसा कोणें पयशे घेतले तेंच्यांनी बी पयशे घेतला। आतां ते लोक पयशे मागता म्हणून हे नाटक आनी हे पुजाचे बी नाटक फक्त कित्याक आमच्या फातोड्याच्या त्या हेणें सांगला पळय ना आमदारान फातोड्याच्या आमदारान सांगला की कितें म्हणून की पयशे दिता तोय चोर आनी पयशे घेता तोय चोर म्हणून अशें जेन्ना सांगला म्हणजे आमी हेज्या पयलीं सांगलेले की पयशे दिवपाक तुमकां हीच येता। आमचे कडेन कितले लोक येयल्ले सांगपाक मॅडम तेणें म्हाजे पयशे घेतले हांवें सरळ सांगलेलें तांकां बाबा तुमी हे पयशे दिले कित्याक म्हणजे तुमी तितलेच गुन्यांवकारी आनी घेवपी बी तितलोच गुन्यांवकारी दोगांचें हें सेम जातलें। आतां हें नाटक पुजान केलां आनी हे सगळ्यांनी ते साखळेकारांनी कितें करून पळय नाटक केलां हे फक्त लोक पळय जे पयशे मागतात तांकां हे आमच्या सारके सोशल वर्कर उलयतले म्हूण तांकां खबर आहा थोडे आमदाराकूय दवरले तेंच्यांनी तुमी अशें उलया म्हणून पयशे दिता तो गुन्यांवकारी ना आमी पयलींच उलयल्ले म्हणून आतां पयशे मागपाक कोण वयतलो पडटले फोंडान न्हू म्हणून खंय तरी हे धापून दवरपाक पालोवपाक काबार करपाक हे नाटक केल्लें आसा। हेतून आमकां तुमकां खबर आहा आमचो हो जोकर पळय आसा ह्या जोकराक बळीचो बकरो केला आनी बळीचो बकरो कितें म्हणटा तो बळीचो बकरो पळय आसा नरकासूर तो कितें म्हणटा चवकशी जावनी म्हणटा मागीर उलयतलो म्हणटा कळ्ळें तुका चवकशी जावनी म्हणटा मागीर उलयतलो मागीर तो पळयता आतां कोण कशें उलयता म्हणटा। खरें म्हणलें जाल्यार हेणें न्ही चवकशी जाता मागीर उलयता म्हणटा न्हू हेणें रिजायन दिवपाचें आपलें नांव तेणें घेतलां हे घे रिजायन आपूण भायर सरता म्हणूंक जाय आसलो तशें तें नरकासुरान करूंक ना पळयान तो म्हणटा चवकशी करा आनी मागीर आपूण कितें तें सांगता म्हणटा। हें सगळें मरे खरें म्हणलें जाल्यार ज्या लोकांचे पयशे पळय गेल्ले आहा तांकां खंय तरी तोंडाचेर अशी बडी बसपाक जाय म्हणून ही अप्सरा भायर सरल्या। ही अप्सरा भायर सरले ताका कारण एक कोणाक डेरिंग जावंक ना हे अप्सरान सांगलें आसतलें मिटींग जेन्ना जाली कोब्रा नागिणीची आनी हेंची तेंची सगळ्यांची पयशे घेतलेल्यांची जेन्ना जाली जाल्यार एक दोग जाणांची नांव घे एकाय घे हो भायलो ताका करुया काबार खंय तरी काबार हेका करपाक जाय म्हणुनूय बी सगळें नाटक आसतलें। ह्या नरकासुराक बळीचो बकरो केलो आनी हे अप्सरेक फुडें हाडली बोब मारपाक हे अप्सराक पळय कांय फरक पडना हेज्या तोंडाची हेजी अशी एक मिरी पडोंक ना हिज्या तोंडार ही पळय आसा पुजा अप्सरा पळय आहा हिज्या तोंडार कांय ना हेंचें व्हडलें नाटक आसा। हिज्या एका हातीन 17 कोटी पावले 700-800 लोकांक ती आतां सांगता 600 म्हणून हिजे कडेन आनीक कितले पावले आसतले कोण जाणा आनी कोण व्हरून बेश्टे पयशे दिता आतां ती पुलिसांचेर घालता आपलो मोबायल पुलिसां कडेन आसा म्हणटा पुलीस म्हणटले तेतून कांय ना हें सगळें नाटक कळ्ळें तुका हे सगळें नाटक ह्या अप्सरांक वाचोवपाक ते साखळेच्या नागिणींक वाचोवपाक दुसरे आमदार आसा तांकां वाचोवपाक
ते मिनिस्टर आसा तांकां वाचोवपाक हे सगळे ह्या सरकाराचे तेंच्या हितून पळय कोण आसा हे सगळे तांकां सगळ्यांक वाचोवपाचे आनी लोकांक जाप काडची न्हू अशें म्हणपाचें हे सरकाराचें नाटक। आनी हेकाच लागून ही पुजा अप्सरा भायर सरल्या, सगळे अप्सरा पळय आसा ही पुजा अप्सरा भायर सरल्या, बाकीच्योय अप्सरा आसा त्यो आतां तांकां तितले पुजन आपले सांगला पण ते बाकीचे अप्सरा भायर सरपाचे न्ही। हे व्हडली मिटींग जाल्या आनी मिटिंगेक हो डिसिजन जाला लोकांच्या तोंडाक ताळे जर मारूंक जाय हो असो आमी स्टेप घेवंक जाय आनी 1-2 दीस बोवाळ आसतली मागीर काय ना म्हणजे लोक त्यांच्या दारान आतां वयचो ना पयसो कोण मागचो ना म्हणजे ते पळय खाल्ला 17 कितले तरी कोट्यांचे 1 आनी 2 कोटी न्हू कोट्यांनी पयसो पळय खाल्ला त्या नागिणीन साखळेच्या ते तुका सांगता ते पोचोंक जाय म्हणून व्हडले हे राजकारण चल्लेले आसा आनी काय ना ह्या पुजाचे व्हडले ना सगळ्यांची नाटक ते नाटक आनी काय ना। पूजा नायकान क्लेम केला की त्यांनी 80 लोकांक कामाक दवरला सो कितें दिसता तुमकां 80 लोकांक कामाक दिले हे पुजा अप्सरे बाकीची अप्सरा त्यो खंय 40 खुबशे अप्सरा आसा तेतून देवदूत आसा तेतून सगळे आसा तेतून म्हाका सांग ह्या लोकांक जॉब लायले म्हणटा ते अख्ख्या गोंयाचे जे डिपार्टमेंट आसा गव्हर्मेंटाचे न्हू सगळे अशेंच भरलेले आहा तेका लागूनच तर कोणाची कामां जायना मरे हेंचे पडला पाड हेका लागून तांकां पयलींच जॉबाक लागच्या पयलीं तांकां करप्शन शिकयलां म्हणजे तेंचे कडसून पयशे घेतला मागीर ते भरून काडपाक लागून ते लोक आतां लोकांक हे करता एक फायल तुका सांगता अशी काडून दवरतात येयना आनी तो पिवन सांगता साहेबाच्या टेबलार फायल आहा साहेबाच्या टेबलार फायल आसा पण साहेब फायल आलयच ना कित्याक साहेबाक मेळोंक जाय न्हू साहेबान रीण काडून दिल्या पळय मिनिस्टरांक आनी त्या नागिणींक साखळेच्या ते तुका खरें म्हणून जाल्यार ते भरून कोण काडटलो कामां जाता लोकांची पळयल्या तुमी ते ऑफिसर बी दोंगर कापपाक हेका तेका बिनदास सगळे हे करता हे सगळे एक सरकारान खरें म्हणल्यार कितें करूंक जाय खबर आसा कित्याक ते आनी सरकाराची नोकरी आनी ते आतां करून काडला पळय सगळे बंडला भायल्या लोकांक 40 करोडांनी पयशे घेया आनी तांकां रेजिडेंट सर्टिफिकेट घेवं नाका हांगाचो काय रावता म्हणून नाका हांगासरली बर्थ सर्टिफिकेट नाका सगळे ते भायल्या लोकांक जॉबाक भरा आनी आमच्या पोटार येदे फातर दवरा आमच्या भुरग्या बाळांच्या तकलेर येदे फातर दवरा आनी तांकां खाक्यान घेवन बसा आनी करा हे पूजा नायक म्हणटा की आपण 80 जाणांक कामाक लायले तुमकां खंय तरी हे पडटा सरकारान मरे आतां कितें करूंक जाय खबर आहा ते जीपी सिक्रेट ते काडल्या पळय ते सगळे बंद दवरपाचे लोकांक अशी पळय अप्सरा आहा तांकां बी मरे सांगून हेजे कडसून फॉर्मां घेवन ते बी बंद करपाचे जॉब फॉर सेल म्हणून मरे व्हडले रस्त्यार पळय तेंच्यांनी फोटो बिटू लायतात त्यांनी कितें एडवर्टायज करता पळय दिवाळीची खंयच्या चवथीची तेन्ना ते जॉब फॉर सेल म्हणून बोर्ड मारपाचो आनी लोकांनी वचून ते पयशे दिवपाचे जॉब घेवपाचे पिवनाक अमके पुलिसाक अमके अशें म्हणून सगळे कॅटेगरी प्रमाणे तो बोर्ड मारपाचो आनी तो बोर्ड मारल्या उपरांत हे सगळे लोक अशे जॉबाक वयताले कित्याक जाय हे सगळे नाटकां करपाक आनी हे सगळे पळय कितें आसा न्हू सरकार आतां अशें खाता डायरेक्ट सरकारान खावचें असो बुक्को खावचो हांव ते सरकारीची हेजी पळय साखळेची आहा कोबराची कोबरीण आहा पळय ती महा डेंजर तिणी हे सगळे रटक रचला आनी तीच ऑर्डरी दिता अमके दी तमके दी कोणे तरी सांगले म्हाका आगो म्हाजे कडेन व्हिडियो आसा पयशे मेजता ते म्हणून पयशे मेजता ते खंय व्हिडियो आसा बरी गजाल म्हणजे हेंच्यांनी आतां जॉब फॉर सेल पळय आसा हे जॉब फॉर स्कॅम न्हू जॉब फॉर सेल हे सेल करपाची जॉबां बोर्ड मारपाचो लोकांक जॉब दिवपाचे काय रेजिडेंट सर्टिफिकेट नाका कसले काय भानगडी नाका पेपर काय नाका ते मुल्लाची सर्टिफिकेट पळयना तेणे कसले जॉब इस्कॉलांनी जॉबाक दवरतना ते कादर बिदर बोवाळ मारता मरे तेणे तो तेंच्याच हितून वॉशिंग मशिनाक वचून पडला त्यो सर्टिफिकेट इजी मेळटा ते गिता कडेन आनी ते खापऱ्या कडेन मेळटा पळय ते तशें तेणे तेंच्यानी ते करपाचे आनी काय गरज ना आयाराम गयाराम गोवा म्हणजे कितें जालां आयाराम गयाराम का काम चलाय जॉब पर स्कॅम न्हू से हे करपाचें आतां व्हडले नाटक हेंची हें आसा म्हटल्यार तारा मॅडम तुम्ही म्हणटा की जर गव्हर्मेंटान डायरेक्ट जर जॉब सेल करीत जाल्यार करप्शन
पुजा नायक सारखे एजंट खंय तरी कमी जातले हे तुमकां दिसता? खूप कमी जातले इतले एजंट खूप जातले कित्याक सरकाराच्या दारान डायरेक्ट पावतलो कोणतो न्हू तो डायरेक्ट पावतलो ह्यो अप्सरा कमी जातल्यो ते देवदूत आहा ते कमी जातले ह्यो अप्सरा कमी जावंक जाय देवदूत सरकारान जर अशें डायरेक्ट केले जाल्यार बिनदास लोकांक ऑफिसांनी दवरपाचे ह्या सरकाराच्या ऑफिसान इतले जॉब आसा थंयसर पयशे दिवपाचे हे घेवपाची ऑर्डर घेवपाची मेडिकल करपाचे जॉईन जावपाचे काबार हे आसूंक जाय.